तळपण काणकोण हांच्यानी एक नुस्तीं मारपाची बोट काल नुस्तीं मारपाची डीप सी गेल्ली ती अजून परतना कारणान ह्या कारणान हांगा लोकां मदीं सगळ्यांक संभ्रम निर्माण जाल्लो आसा। डिटेल म्हायती अशी की काल हांगचे थळावे 4 जाण नुस्तीं मारपाक गेल्ले डीप सी भितर तळपणच्यान आनी तेणी अजापाची गजाल म्हळ्यार अशी की तेणी 2 सुमार हांगा फोन केला एक रिक्षा ड्रायव्हर आनी ते बोटीचे मालका आनी आमी नुस्तीं घेवन परत येता म्हणून सांगलां। 1 वरान ते पावतला अशें सांगलें। तो रिक्षा ड्रायव्हर जो आशिल्लो तो आनीक जो बोटीचो धनी 2 जाण हांगा येवन रावले। जेन्ना 3, 4, 5, 6 जालीं जी बोट येवना तेन्ना तांकां संशय निर्माण जालो आनी तो जो बोटीचो मालक आशिल्लो ती दुसरी बोट घेवन ती बोट सोदपाक गेल्लो पूण ती मेळना। ह्या कारणान सगळ्या पुलीस आनी बाकीची यंत्रणा तांकां अलर्ट केल्ली आसा। कोस्टल PIन आमकां तें इन्फॉर्मेशन दिल्लें अशें आसा की कारवार कोस्टल मेंगलोर कोस्टल हांकां सगळ्यांक इन्फॉर्म केल्लें आसा। सर्च ऑपरेशन चालू आसा तशेंच हेलिकॉप्टरांनी सर्च ऑपरेशन मोठ्या प्रमाणात चालू आसा। गांवां भितर हेतून भितर ह्या विशयाक लागून वेगळे वेगळे तर्क काडले जातात। सद्या आतां एक पुलिसाची टीम सुद्दां परत गेल्ली आसा। सर्च ऑपरेशन मोठ्या प्रमाणात चालू आसा।